म्हापशा वचत थंय बेशिस्त आनी बुरशेपणां पळोवपाक मेळटात। म्हापशा धुळेरात लेगीत 30 गत जाल्या। गटारां उक्तीं आशिल्ल्यान लोकांक त्रास सोंसचे पडटात। कोणूय ह्या गटारांनी घालून घेत म्हण भंय निर्माण जाला। ह्या उक्त्या गटारांनी बुरशें उदक सांठविल्ल्यान किडे हुळहुळटात। संबंधीत यंत्रणा करता तरी कितें? लोकांक प्रस्न सतायता। पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा धुळेरान जो यमाहाचो शोरूम आहा थंय रस्त्या सायडीक जे गटर्स आहा ते सध्या उगडे आसा आनी हे उगडे आशिल्ल्या कारणान आमी आयज पळयतात की ते ओवरफ्लोईंग जाला आनी भितूर किडी निर्माण जाल्ल्यो आसा। खंय तरी जे ऑथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा, बिकॉज हे जे गटर्स आहा हे बंद आसपाक जाय, तेचेर सिमेंटाच्यो फातरी धापपाक जाय, पण आयज हे आमकां म्हापसा धुळेरान दिश्टी पडना। हे गटर्स जे आसा ओवरफ्लोईंग जाला आनी भितूर किडी निर्माण जाल्ल्यो आसा। आमी आयज पळयतात की वयता थंय वेगवेगळे आजार निर्माण जाल्ले आसा। खंय तरी हे जे गटर्स आहा हे क्लीन जावपाक जाय आनी ज्यो गटर्स हे फातरींनी धापपाक जाय ते धापपाची गरज आसा। हांव धुळेरान हांगा आसा आर.के. प्लाझा कडेन आनी यमा शोरूमा कडेन। आतां हांव तुमकां इतकेंच सांगूंक चित्ता, आतां हांगा पळयात हे रोडाचे वायंडिंगाचे काही वर्सां पयलीं एप्रुवल मेळ्ळें रोड वायंडिंग करूंक जाय म्हणून, आनी जालें जावंक ना म्हणना खूब वर्सांचे मागीर जालें रोड वायंडिंग। खंय जालें? म्हापसा म्युनिसिपालिटी बरें स्टार्ट करून धुळेर ग्रावंड पर्यंत जालें। तेजे मागीर फुडें कितें इंटिमेट जावंकूच ना तेंचे, ना म्युनिसिपालिटी जाला, ना PWD जाला, ना हांगातल्या सरकाराचे जाला। प्रॉब्लेम कितें आसा? हे आसा NH रोड, धुळेरांतलो खूब पोरनो रोड, आनी हांगा तुमी सायडीक पळयात हांगा गटर पळय कंप्लीट ओपन आहा, गटराचे ना, गटराचे कितें जायना कामां। ऑपोजीट रोडान झाडां कातरला, ते सगळे झाडां रोडानूच आसा। आतां हांव म्हणटा की तांकां परमिशन दिलां झाडां कातरपाक, म्हणजे झाडां कातरून रोडान घालपाक परमिशन दिवंक ना न्हू कोणाकूच, ते झाडां काडूंक जाय आसले। आतां फाल्यां कितेंय उजो बीन रागत, कोणी सिगरेट उडयले, कितें अपघात जावंक जाता, कोणाची कितें अपघात जावंक जाता ते, आनी हे रोड वायंडिंग जावंक ना म्हणून कोणाचे एक्सिडंटूय जावंक जाता, कित्याक रोड पावना। तुमी आतां फुडल्यानूय पळयात हांगा कशे 2 गाडयांचे वयर सुटना। हांव सरकाराक विनंती करता जाता तितके पयलीं हेजे एक्शन घेवपाचें, कित्याक सगळ्यांक नोटीस दिल्ले, हांगा सगळ्या घरांक नोटीस दिल्ले की रोड वायंडिंग जातले, तेंचे थोड्या प्रॉपर्टी वयतले म्हणून, कोण ऑब्जेक्शन घेवंक ना। आनी हांव नको हे काम कित्याक थांबयलें म्हणून, कित्याक स्टॉप जालें म्हणून। आतां हांव रिक्वेस्ट करता आमचे CM बापाक, हांगातल्या आमदाराक, कावन्सिलराक, हांव म्हणटा की अपघात बीन कितें जावचे पयलीं हेजे वयर एक्शन घेवचें आनी जाता तितके बेगीन हेजें काम जावंक जाय। इतकेच म्हाजी विनंती आसा आनी रिक्वेस्ट आसा। गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समरिता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।